Transfer of the land required from the Water Resource Department to the Department of the Handicraft and Textile for the Kunbi Handloom Craft Village at Sanguem आनी Department of the Animal Husbandry and Veterinary Science, construction of the veterinary dispensary सांग्यार डब्ल्यू आर डीची जागा ट्रान्सफर केल्या. या, extension of the time limit for the 6 months casino in river Mandovi. वेगवेगळे टुरिजमाचे इव्हेंट वेगवेगळे कडले एप्रुवल दिला. One time settlement scheme of electricity department. Again, we are introducing the one time settlement scheme. फाटले फावटी बऱ्याच जाणांचे उरलेले. टोटल एरियर्स 402 कोटी येवपाची आसा. लास्ट टायम 6 मंथ्स दिल्ली. वीज मंत्री सुदिनान ओटीएस स्कीम कितें ती सांगली. Today got approved OTS scheme of power department, which is pending for long. There are demand from customers to take that scheme in other way आणि त्या खातीरूच 2 म्हयने आमी ही डिक्लेअर केल्या नंतर एप्लिकेशन करपाक तांकां चान्स दिला. जे कोण वन टायम पे करतले तांकां पूर्णपणे डीपीसी म्हणजे जो इंट्रस्ट आसा तो मायनस जातलो. जांकां कोणाक इन्स्टॉलमेंटान पेमेंट जाय तांचे खातीर आमी एक वेगळी केल्या. जो एमावंट आसा तो सील केला आनी तांकां 12 म्हयन्यांत इन्स्टॉलमेंटां पे करपाक मेळटा. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी चेतन गवस.